पर्वरे साल्वादोर दमून किटला सालय वाठारांत दिसा उजवाडे चलयेचो खून जालो। 15शींत हो दुसरो खून। 22 वर्सांचे सुनीता लामाणीची कूड एका पायवाटेर मेळ्ळी। तिचो गळो ओंदून खून जाला आसूय म्हणून दुबाव। आवय आनी बापूय म्हणटा सुनीता केन्नाच कोणाच्या वाटेक गेले ना। थंयचो आमदार म्हणटा पर्वरे कायदो सुवेवस्था हाल्ल्या। काय मिस्टेक काय आमकां कांय खबर ना। हांव गांवाक गेले न्हू ते हेवटेन कितें बालवाडीक वयता बालवाडीक वयतालो डेलीच वयतालो ते हांगासर। तेका पायान नातूक पायान म्हजे नातूक पायान 9 गेले 9:30 9:10 जावन घरान येता रोखडीच येता ते पावन कितली बेगी पावले गो बाई सांगता आई पावन येले बेगी सांगता आज कामाक गेले 8:30 आमी दुसऱ्या मनुस सांगले आमकां सीसी जाले कितें जालें कितें जालें कांय जालें खबर आमी फ्रेंड तेजे आवय बापायच फ्रेंड तेजे भुरग्यांक पळयल्यार रागान आनी पूर्ण सकल तोंड घातलें न्हू पळयना ते येताना तेका थंय कितें तरी केला कोणी दिसता आनी हांव येतना मागीर म्हाका वाटेक हे शेजाऱ्यांनी सांगलें की तें पळय बालवाडीन चली येता न्ही ते भुरग्यांक पान वयतना तेका थंय कोणी मारला म्हणून आमचे हे हांगासून घरा वयतना पळयलें तेका पळयलें म्हणून आमी मागीर तिनच्या बरोबर हांव येयलें वयर जाल्यार ते थंय त्या घराचे कुशीक तेका दवरले बसयल्लें आनी तें अशें आसलें सामकें तेन्ना तेका कांय नासलें आमी उदक बी मारलें तेजेर पण हात लागना मागीर हांवें तो भुरगो वय पावयता हाडून बालवाडीन ते घेवन येता न्हू ती तेज्या आवयक फोन केलो आनी तिका फोन हाडली तिणी मागीर ओडून काडलें तेका ओडून काडून वाटेर घातलें आनी आमी दामले मागीर कितलें कितें गेलें पण तेन्ना कांयच नासलें तेका तेन्ना हें जाल्लें तें सामकें। पर्वरे पुलिसांनी सुवातेचो पंचनामा करून तिची कूड व्हेली। सांजे मेरेन तरी पुलिसांच्या हाताक अजून कोणूच लागिल्लो ना। थंयचो आमदार सुवातेर वचून आयलो। पर्वरे फाटले 15शींत हो दुसरो खून। Incident is the second incident happening in the last 15 days. So security is a big concern as far as we are talking, and we have to take this issue very strongly with the police. Can law order and security of the people have to be in place. At the 22 वर्षाचे चले जाते हैं मालला, it looks to be people either from outside or somewhere who have come in. Yeah, unless an investigation on करटले. But this thing what has happened today is something which is unexpected. Something which nobody knew would happen or things. So murder is a very serious issue, and I will ensure that till the last this investigation is carried out and the culprits are booked. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळेकर आणि श्यामसुंदर फट्टे। सडा जेलींत जाल्ल्या रवींद्र वेळीपाक मारपट प्रकरणात मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकारान मॅजिस्टेरियल चौकशेचे आदेश दिल्यात। आयजी प्रिझनाचो रिपोर्ट आणि प्रत्यक्ष कागाळीत तफावत आशिल्ल्यान नदरेक आयिल्ल्यान मुख्यमंत्र्यान ह्या प्रकरणात वेगळ्या चौकशी मागल्या। अतिरिक्त जिल्लोधिकारी स्वप्नील नायक ह्या प्रकरणात चौकशी करतलो। पर्यटन खात्याचो उपसंचालक अरविंद खुटकार चौकशेत आदार करतलो। पंच रवींद्र वेळीपाक सडा जेलीत मारपेट जाल्ली ताचेर सरकारान रोखडीच आयजी प्रिझन एल्विस गोमसा वरवीं चौकशी केली। आयजी प्रिझनाचो रिपोर्ट आनी प्रत्यक्ष कागाळीत विरोधाभास आसा म्हणपाचे मुख्यमंत्री पार्सेकारान उलोवन दाखयला। त्या खातीर मॅजिस्ट्रेरियल पातळीचेर चौकशीचो आदेशूय मुख्यमंत्र्यान दिला। रिपोर्ट सबमीट करपाक सांगलो सीएसा कडल्यान म्हजे कडेन आयलो। रिपोर्ट पळयतकीर म्हाका त्या रिपोर्टांत थोडी तेची कंप्लेन आनी प्रत्यक्ष दिला रिपोर्ट हातूंत काही कॉन्ट्रडिक्शन्स दिसतात। त्यामुळे तेचेर भाष्य करच्या पयलीं हांवें एक मॅजिस्टेरियल इन्क्वायरी करपाची ठरयली। मॅजिस्टेरियल इन्क्वायरी ही घोळाक पडची न्हय म्हणून हांवें बरे 2 ऑफिसर्स एक स्वप्नील नायक आनी ताका मदत करपाक खुटकार जो डेप्युटी डायरेक्टर टुरिजमाचो आसा हांकां हांवें काम दिलां आनी ताणें 21 दिसां भितर पूर्ण इन्क्वायरी करून सरकाराक रिपोर्ट दिवचो जितूनसून जें कितें सत्य आसा हें भायर सरूंक जाय। कारण हो जो प्रिलिमिनरी रिपोर्ट दिला तो त्याच खात्याच्या HODन दिला। त्यामुळे तो जरी सरकारचो ऑफिसर असलो तरी जावं शकता कितें आपल्या वटेन खोरें खंय माती ओडटा अशें म्हणटात। त्यामुळे म्हाका थोडो सुद्दां डावट म्हाका योग्य दिसना। दुबावान कोणाचेर अन्याय जावंक जायना। ताणें एक गजाल आनी केल्ली रिपोर्ट दिल्लो आनी ताणें सजेस्ट केल्लें सरकाराक
सराचेर सविस्तर चवकशी जावची म्हणून इन्क्वायरी जावची हे ताणेंय मागलेलें आसा. त्यामुळे हांवें तेच सूत धरून लगेच मॅजिस्ट्रियल इन्क्वायरी लायिल्ली आसा. त्यामुळे ऑफिसरांनी तें काम करचें. स्वप्नील नायकाक रिपोर्ट दिवपाक 21 दिसांचो प्राझ दिला. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी विजय शिरीश कुंकळेकार. कोर्टाच्या समितीन खाजगी रानाचो सर्वे करनासतनाच गुगल मॅपावेल्यान रानां थारायल्यांत. रान नाशिल्ले वाठारांतूय तातूंत घाल्यात म्हणून लोलये पैंगीणचे लोक समितीच्या कारभाराचेर चाळवल्यात. समितीचेर खूब कडल्यान कागाळी आयल्यात. उपाय काडप चल्ला म्हणून राना मंत्री आर्लेकार उलयलो. मंगळारा तो काणकोणा लोकांक मेळूंक गेल्लो. लोलये पंचायतीक कितें जाल्लें आसा की CRZ म्हळ्यार समुद्र लागिल्ल्यान CRZ एरिया बरीचशी गेल्ली आसा. त्याच बरोबर नॅशनल हायवे हो लोलये पंचायतींतल्यान वता आनी कोंकण रेल्वेय लोलये पंचायतींतल्यान वता. जवळ जवळ दोन्ही सेटबॅक एरिया म्हणून जवळ जवळ बरीचशी एरिया लोलये पंचायतींतली ह्या कामा खातीर गेल्ली आसा. आनी जर आतां प्रायवेट फॉरेस्ट जर म्हणत फॉरेस्टान जर थंय डिक्लेअर करपाक लागले जाल्यार आमकां डेव्हलपमेंटाक लोलये पंचायतीक कांय जागा आसतना म्हजो पूर्ण त्या कमिटीचेर आरोप इतल्या खातीर आसा की आरोपूच म्हणटा हांव की तांणी वयर गुगल व्यू घेवनच तांणी हे सगळे नंबर डिक्लेअर केल्ले आसात. आनी हें सामकी चूक आहा. कित्याक आमगे लोलये पंचायतीन जर सगळे सर्वे नंबर जर चॅक केले जायत खंयचीच आमची एरिया प्रायवेट फॉरेस्टां भितर येवची ना. कमिटी जर फोर्सेबली करपाक जाल्यार लोकांनी आमगे तरी अशें मत की गव्हर्मेंटान फॉरेस्ट हें पूर्ण डिक्लेअर करचें आनी लोलये लोकांक भायर ओडचें किंवा थंय मागीर एक मोठो उठाव जावपाक शकता. ही जमीन असती प्रत्येकाच्या स्वाम्याची मालकीची जमीन आणि जे भूमिहीन लोक जे आसा ज्यांचे कडेन जमीन ना तांणी एक 400 स्क्वेअर मिटर जमीन हांगा विकती करून हें केला. पूण हांणी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान कितें केलां 1-2 झाडां दिसली की ती प्रायवेट फॉरेस्ट म्हण लायला आनी थंय बोर्ड हे लायलात फातर घाल्यात. ताका लागून मुखार कांयच करपाक मेळना. कमिटी हांगा आयलीच ना. कमिटीन चवकशी पसून केला बाबा नेमकी जमीन कोणाली थंय बाबा थंय झाडां आसात काय कितें तें गुगलाचेर पयलांनी तांणी तें दिमाग. तुम्ही एजिटेट जावप तुमकां दिसप हें स्वाभावीक आसा. चुकीचें कांयच ना. मागीर हाजेर उपाय काडप हें आमची जबाबदारी आसा. आमी करपाक जाय आनी आमी तें करतात. आमचें चालू आसा. प्रायवेट फॉरेस्ट पॉलिसी आमी करपाचें थारायल्लें आसा. त्या पॉलिसीच्या अनुसार आमकां सगळ्या आमच्या गोंयकारांक जे जे ह्या सगळ्या हातूंत अडचणीन येतात तांकां रिलीफ दिवप हें आमचें काम आसा. ही जे 2 फॉरेस्ट कमिटी आसात थॉमस आनी आरावज म्हणून तांच्या फंक्शनिंगाच्या बाबतींत अनेकांचे काही म्हणणे आसा आक्षेप आसा. हाजेरय आमी उपाय काडपाचो कितें तरी प्रयत्न चालू आसा. ते गुगल आतां सोंपें जाल्लें आसा. आमकां थंयसर मेळटा पण तें वचून थंय बसपाक जाय तांच्या बरोबर आनी मागीर ते ताज्या फुडल्यो गोश्टी जावपाक जाय. हाज्या खातीर आमचोय प्रयत्न आसा की ह्या दोनी कमिटींचें फंक्शनिंग जें आसा तांची कार्यपद्दती जी आसा ताज्याय बाबतींत फेरविचार करपाचें हांवें थारायल्लें आसा. खाजगी रानां वाठाराचेर सरकार धोरण थारायता. गोंयान रानां वाठार 33% पावला. ते शिवाय दर्यादेग वाठारांतय उदरगतीक मर्यादा आसात. आपल्याक जाय तशे खाजगी रानां वाठार थारायल्यात म्हूण लोकांचो सध्या बोवाळ पडपाक लागला. प्रुडंटा खातीर बबेश बोरकार. कुचेली 8 वर्सांचे चलयेचेर आगळीक करपाचो प्रकार घडलो. शाळा सोंपून 4 ल्हान चलयांक घरा वचपाक राविल्लीं तेन्ना एका ट्रकान तांकां लिफ्ट दिली. 3 चलयांक पयलीं देंवयतकच ताणें 4थ्या चलयेच्या आंगार हात घालो. चलयेचो बोवाळ वाटेर वचपी एका मनशान आयकून ट्रक आडायलो. ट्रक ड्रायव्हर पयलीं पळून गेलो. मागीर ताका धरलो. तो शिवोलचो. आरोपीचें नांव आपाजी मारुती नायक. घेवया एक विराम.